मारियनबाब सध्या मी GMCन आसा आणि जशें आमकां कळ्ळां की एडवोकेट भुवनेश्वर हाका एक्सिडेंट जाला म्हणून आज सकाळीच कितें सांगूंक सोदता? पळय हांव आतां सद्या हेंचे चिमोलचें एजिटेशन आहा पळय थिंगा आसलो आनी जेन्ना पळय एक्सिडेंट जाला तेन्ना आमकां एका हॉस्पिटलान वता आसतना आमच्या भावाक भुवनेश्वराक तो एजिटेशन जें कुर्मईचें घेवन येयलां आनी तेजेर हें आउटकम येयल्ल्या कडेन हा चीफ मिनिस्टराचो ते हें करचें म्हणून DCPन लिहून. सो इन दॅट कंडिशन हांव ह्या पळयता एंगलान पळयता वेदर इट इज अ प्री प्लॅन एक्सिडेंट इन्सिडेंट हो तेका मारला पळय तो जरी तो हेचेर केस आतां ह्यो हायलायट जाल्या आनी ह्या केसीक एक एंगलान पळोवपाचो बाबा तेका त्या जाग्याचेर त्या स्पॉटाचेर ह्यो ट्रॅफीक स्लो वयता तेका थिंगा त्या जाग्याचेर तेका हो इन्सिडेंट करपाक हो एक्सिडेंट करपाक पर्पज पळयता इट्स अ डेलिब्रेट ऑर इट्स अ कॅज्युअल हें तेजेर इन्क्वायरी करपाची कित्याक हीट एंड रन पयलो व्हेकलाक आनी तो व्हेकलान कोण आसलो कोण चलयतालो ती व्हेकल कोणाची हें सगलें ह्यो इन्क्वायरी जावपाक हांव मागतां ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर होच आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर ज्या ऑर्डरीक ताणें पास केल्ली रातचे 11 वरांचेर न्हू ती केल्ली पयली 11 वरांचेर रातची ऑर्डर पास केल्ली त्या प्रोजेक्टाच्या वयर आनी काल ती DCP मिनिस्टरान केल्या हे जो एजिटेशन हेड कोत्ता तांकांच तर हे करून तर उडयतात हांव एक्यूज करना पूण हे लायटली घेवपाचें ना हो जो पळय इन्सिडेंट हो एक्सिडेंट जाला न्हू इट्स अ डेलिब्रेट जाल्यार हेचेर व्हडल्यांतली व्हडली इन्क्वायरी जावपाची चड गरज आहा कित्याक आमकांय भिरांत आहा आमकांय ट्रेट येता आनी ह्या इन्सिडंटाक लागून म्हाकाय एक त्या रातचो म्हाकाय ट्रेट येयल्ल्या कडेन आहा आनी म्हाकाय तेजी भासाभास जाल्ल्या कडेन आहा हें लायटली घेवपाचें ना इतलेंच हांव सांगतां आनी हेची ताका बऱ्या भाशेन बरो ट्रिटमेंट दिवचो आनी बऱ्या भाशेन हेची इन्क्वायरी जावपाची हांव ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाक हेड ऑफ द आनी तोच आमच्या DGP लिगून तेजेर इन्क्वायरी घेवपी तो बेश्टो मनीस न्हू ही इज अ एडवोकेट आनी हेजें व्हडलें एजिटेशन हें कोत्ता हेचेर इन्क्वायरी जावपाची चड गरज